Honorable Speaker. Speaker sir, Yes. I rise to support the demands. Speaker sir, we are very fortunate to be in the state of Goa, where there is 88.7% literacy, and we are very fortunate to be the third state in Goa. So I would like to congratulate our Honorable Chief Minister on this. Speaker sir, speaking on the demand number 34 and 35. Speaker sir, आमच्या गोंयांतल्यो शाळा GPS म्हणटा आसतना हांव सांगूंक सोदतां स्पीकर सर की ह्यो ज्यो शाळा अजून पासून ज्यो चालू आसा, काही शाळा बंद पडलेल्यो आसा आनी काही ज्यो चालू आसा त्या स्कुलाच्या ॲडमिनिस्ट्रेशनाक सरकाराचेर भर घालपाक जाय. आयज ज्या स्कुलांनी, ज्या प्रायमरी स्कुलांनी 300 पेक्षा जास्त स्टुडंट्स आसा, अशा स्कुलांक आयज MTS, LDC, UDC, हावजकीपिंग स्टाफ मेळना. हेका लागून हांव मान्य मंत्र्यांक हे निदर्शनाक हाडूंक सोदतां की ही जी शाळा आसा ह्यो वेल इक्विप्ड ज्यो प्रिमायसीस आसा, जे कॅम्पस आसा, हे जर नीट दवरतलो जाल्यार आमकां सुरवात किपिंगा पासून सुरवात करपाक जाय. आनी हें जर करतलो जाल्यार सरकारान वेवस्थीत रित्या ह्या सगळ्या स्कुलांक हे हावजकीपिंग स्टाफ, MTS, LDC हे सगळे स्टाफ प्रोवायड करपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच जे मिड डे मील आयज दिता गोंयान, वी आर व्हेरी फॉर्च्युनेट. आय कॉंग्रेच्युलेट अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर कंटिन्युईंग दीस फॅसिलिटी ऑफ मिड डे मिल्क. आयज आमकां सांगपाक बरें दिसता की आमच्या सरकारान ह्या मिड डे मिलाची पर स्टुडंट जी रेट आसा ती 8 ते 10 रुपया पर्यंत वाडयल्ली आसा. पयलीं जी 4 रुपया आसली ती आतां 10 पर्यंत केल्ली आसा. म्हणून वी आर व्हेरी थँकफूल टू द गव्हर्मेंट. पण स्पीकर सर, ह्या मिड डे मिलाचेर जास्त पेरंट्स विश्वास दवरिना. हेजें कारण आमकां सोदपाक जाय. भुरगे आमचे आसा तशे आपल्या घरा कडसून टिफीन व्हरपाक सोदता. कित्याक लागून? तर ह्या मिड डे मिलाचेर आमच्या पेरंट्सांचो विश्वास ना. आनी हो जर विश्वास संपादन करतलो जाल्यार ती न्यूट्रिशन टीम जी आमची आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची, ह्या टिमीन सरप्रायज विजीट दिवन एवरी टायम, एवरीवेर दे शूड चॅक द मिड डे मिल्क क्वालिटी शूड बी चॅक. आनी ही जर क्वालिटी जर वेवस्थीत रित्या गवन जाली जाल्यार सगळ्या पालकांक, आमच्या गोंयभर ज्या स्कॅटर्ड जाल्लेले आमचे GPS स्कुलां आसा तेजे स्टुडंट जे शिक्षण घेता, ह्या सगळ्या पेरंट्स पयलीं रिलायबल रावतले. आनी मिड डे मिलाचो जो ही जी स्कीम चालू केल्ली आसा ही सरकाराची स्कीम वेवस्थीत रित्या चलतली. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान भुरग्यांक लागून स्कूल युनिफॉर्म, स्कूल इक्विपमेंट लायक बुक्स, मागीर रेनकोट्स हे फ्री दिता. पण अशें आहा की काही भुरग्यांच्या अकावंटाचेर डायरेक्ट बँक ट्रान्सफर जावंक ना. काही भुरगे तशे आसा. हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां की ह्या भुरग्यांची छाननी करप हे गरजेचें आसा. आनी त्या भुरग्यांक जांकां डायरेक्ट DPT जावंक ना, डायरेक्ट ट्रान्सपोर्ट जावंक ना, तांकां ट्रान्सफर करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमचें गव्हर्मेंट इंट्रस्ट फ्री लोन दिता भुरग्यां खातीर. पण ह्या इंट्रस्ट फ्री लोनाची जी मर्यादा आसा इन्कमाची ती फक्त 6 लाख पर्यंत आसा. पण आयज गोंयांत 7th पे कमिशन जें लागू जाल्लें आसा त्यामुळे खुबशा आमच्या गोंयकार भावांचो पगार वाडलेलो आसा आनी हे उत्पन्नाची जी मर्यादा आसा ती ओलांडून ते भुरगे ही स्कीम घेवंक शकना. म्हणून ही जर
जी मर्यादा आसा इन्कमाची ती जर वाडयली 8 लाख पर्यंत जर जाली जाल्यार खुबशे आनीक भुरगे हेजे बेनिफीट घेवंक शकतले. तशेंच गेल्या वर्सा सरकारान स्पीकर सर एक अपील केल्लें की जे NGOs आहा तेंच्यांनी ज्यो बंद पडलेल्यो शाळा आसा ह्यो शाळा जर वापरपाक लागून बऱ्या कामा खातीर वापरपाक लागून जर तांकां जायो आनी तेंच्या लिडरशिपीत जर ते घेता जाल्यार सरकार त्यो शाळा तांकां दिवंक शकता अशें एक अपील केल्लें. पूण गोंयांतसून जायत्या लोकांनी ह्यो शाळा वापरपाक लागून एप्लिकेशनां केल्लीं पण तेजो निर्णय आजून कांयच जालो ना स्पीकर सर. हेजेर सुद्दां मान्य मंत्र्यान आमकां हेजो निर्णय दिवचो. ह्यो जर शाळा आमी बाल भवन करपाच्या अशा हेतून जर मागल्यो जाल्यार त्यो वेवस्थीत रित्या तांच्यांनी तपासणी करून ह्यो शाळा NGO खातीर दिवच्यो अशें म्हाका नमूद करून दिसता स्पीकर सर. स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 38 स्पीकर सर, नॉर्थ गोव्यान मये पॉलिटेक्नीक ही एक बरें इन्स्टिट्यूट आमच्या मयान 1992 सुरू आहा. पण स्पीकर सर 1992च्या नंतर आयज पासून त्या इन्फ्रास्ट्रक्चर थंयसर कितें डेव्हलपमेंट जाल्लें ना. जेन्ना कॉलेज स्टार्ट जाली तित पर्यंत आयज पर्यंत ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान खंयच बदल जाल्लो ना. हेजे कारणां सोदपाची गरज आहा स्पीकर सर. हांव जेन्ना कॉलेजीन इन्स्पेक्शनाक गेलो गेल्या वर्साय गेलो ह्या वर्सा गेलो पण ते कितें म्हणटा ऑफिसर आमी फायली मुवमेंट केल्ले आसा. स्पीकर सर सांगपाचें म्हणजे हो कॅम्पस इतलो बरो आसा बऱ्या जाग्यार लोकेट केल्लो आसा आनी ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरा डेव्हलपमेंटाच्या अभावी खुबश्यो गोश्टी थंयसर कमतरता आसा. थंय ग्रावंडा खातीर इतली बरी सुसज्ज असो ग्रावंडाक जागा दवरलेली आसा पण 1992च्या नंतर सुद्दां आयज पर्यंत ह्या ग्रावंडाचें कितेंच डेव्हलपमेंट जाल्लें ना. कॉलेज मॅनेजमेंट कमिटी सांगता आमी प्रपोजल PWDक धाडलेलो आसा. 2017 धाडलो, 2019 धाडलो, 2022 धाडलो पण हेजेर आयजून पासून काम सुरू करपाचो कितेंच निर्णय जायना. हेजें कारण सोदपाचें स्पीकर सर गरज आसा. तशेंच जशा प्रमाणे प्लेग्रावंड तसोच ऑडिटोरियम करपाचें आसा. मागीर इंटरनल रोड्स जे आसा जे 92 बांदलेले तयार केल्ले तेच्या नंतर आयज पासून थंय रिफर्निशिंग केन्ना जावंक ना. सगळे जे रस्ते आसा ते आहा तशेंच पडलेले आहा. दुर्दशा जाल्ली आहा रस्त्यांची. म्हणून ह्या रस्त्यांचे जे कामाची जी फायल आहा ती कित्याक मुवमेंट जायना, कित्याक हे PWDच्या ऑफिसरान पडलेले आसा हो सोदपाची आमकां गरज आसा स्पीकर सर. म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांक जे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तांकां हांव सांगपाक सोदतां आमच्या नॉर्थ गोव्यान हे बरो कॅम्पस आसलेलो हो एक मये पॉलिटेक्नीक कॉलेज आनी जास्तीन जास्त भुरग्यांक हेजो फायदो जावपाक लागून हे सगळे वयर दिल्लेले सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट आमकां कंप्लीट करपाक जाय. जिम्नॅजियम करपाक जाय म्हाका सर स्पीकर सर. तशेंच अत्यंत आवश्यक आसलेलें अशें रूफ रिपेरीचें पेंडींग काम आसा 18 पासून. 18 जाले परत 19 जाले 22 सुद्दां जाले पण आयज पासून तेजेर काम जालें ना. हांव मान्य मंत्र्याच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदता स्पीकर सर ह्यो फायली कॉलेज मॅनेजमेंट कमिटी PWDक धाडटा आनी PWD एस्टिमेट करिना काय करून तोच दवरता हें कांयच कळना. हितून कम्युनिकेशन गॅप कोणा भितर आसा हें कांय कळना. म्हाका दिसता स्पीकर सर PWD कडेन जेन्ना फायल वयता ती जेन्ना कॉलेज मॅनेजमेंट कमिटी फॉलोअप करता तेन्नाच ते फुडें धाडटा असो एक निश्कर्श हांव सांगूंक शकता. पण हें अशें न जाता PWDन हें काम जेन्ना आपल्या हातीन दिलें तेन्ना ते वेळीच तेंच्यांनी फुडें धुकलूंक जाय आनी हें काम तेजें सुरू जावपाक जाय अशें म्हाका सांगान दिसता स्पीकर सर. तशेंच जे पॉलिटेक्नीक कॉलेजीन आतां कोर्सीस चालू आहा मॅकॅनिकल, सिवील, इलेक्ट्रॉनीक आनी इलेक्ट्रिकल ह्यो 4 स्ट्रिमी ज्यो चालू आसा तेज्या बरोबरच डिप्लोमा इन केमिकल इंजिनियरींग जो आमच्या गोंयांत खंयचोच आयज पासून सुरू जाल्लो ना
असो डिप्लोमा इन केमिकल इंजिनियरींग जर सुरू केलो जाल्यार आमच्या खुबशा गोंयच्या भुरग्यांक हेजो लाभ जातलो. स्पीकर सर. Thank you, Speaker, sir. Next, Dilay Rabo. So I rise to support the demands, today's demand regarding school education and higher education. We all know that Goa is one of the state with highest literacy rate. And so, regarding this new education policy, which has been brought by the center, regarding this policy, I would like to request our Honorable Chief Minister, new education policy कितें ते आमच्या पेरंट्सांक अवेअर करपाक खूब गरजेचें. The parents have to be made aware of what this policy is all about. Otherwise, they are all confused and all the fear grips amongst the parents. Parents and especially PTA, Parents Teachers Association, asta every school. So, tanka meeting घेवन what is this new education policy हे सांगपाची गरज आहा. आनी training to be given to the teachers as far as this new education policy is concerned. This is very important so that the teachers first of all are trained in this aspect. अहें जाता की आमचे पयलींचे before this new education policy, more stress was only on theory. आमी भुरगीं आसतना till we graduated, it was only theory. We used to study, mark up, and then whatever is there, write for the exam. So it was, and get distinction and come. But when we went out, I realized that we went out after graduation, post-graduation, on the field, on the job, was all different world altogether. So, a new education policy, practicals other than the theory, aspachi goros ha. Ani practicals kenna jenna burgyang at least after 3 months they are being taken on the ground. Whatever they are learning during these 3 months. Baba, when you get a job, this is what you will have to do. Ata muntu 11th, 12th, burgyang banking asta. After 3 months, they have to be taken to one bank and shown, Baba, this is the way you have to write a check. This is the way you have to withdraw the amount. This is what is very important. Otherwise, it's theory, mugging up and getting distinction. That it holds very less value to the child when they come out of the college and go to work. So I'm sure this new education policy of ours will stress more on the practical part so that the child is fully formed by the time he comes out from the college and goes out to work. One thing is very important, that each school should have its own playground. Kitल्याच आमच्या इस्कॉलांक own playground ना आणि ताका लागून भुरगीं क्लासींतले भायरूच म्हळ्यार धाकटुले तांकां playgroundूच आसना. So the Chief Minister has to look into it that each and every school has its own playground. Otherwise, if they don't have a playground, acquire some place which is very close to it and see that every school is being given a playground. Another very important aspect is parents. इस्कॉलाच्या पयलीं स्टार्ट जाता तेन्ना आनी इस्कॉल सुट्टा तेन्ना कितलीच गर्दी जाता in front of every school. All the parents come to collect their children. And it should be made compulsory for the traffic cell to be present over there in front of every school at the time of starting of the school time and end of the time. Na traffic na जाल्यार आख्खी इस्कॉला सगळ्यांच्या इस्कॉलाच्या फुडल्यान त्या टायमार आख्खे गर्दी जावन आख्खे traffic jam जाता. So the Honorable Chief Minister, who is also the Minister for School Education, Higher Education and the Traffic, has to coordinate and see that the traffic personnel, not just 1, 2, 3 are employed at the time of the school
starting time and at the end time, especially. Regarding the posting of teachers, आमचे टीचर यो तांकां टायमार इस्कॉलांनी येवंक जाय जाल्यार तांकां त्याच तालुकान नाल्यार लागीं इस्कॉलां आहात थंयसरूच फ्रॉम द प्लेस ऑफ residence to the school has to be very close. They should not be posted somewhere far away. It will become difficult for them to reach the school also and to give their best to the students. Regarding Balrath buses, as already said by my colleague, हे जे Balrath बस्यो हा ते 15 वर्साचे बस्यो हा त्यो नॉकडावन म्हळ्यार they are being told to go off the route. पूण ह्यो Balrath बस्यो जेन्ना 15 वर्साच्यो आहा त्यो which have already, most of them have gone off the route, see that the schools are being given alternate buses, new buses, or they are being given some other buses if they are being taken off the route. आतां सांगला ते भाशेन आमच्या गव्हर्नमेंट प्रायमरी इस्कॉलांनी मिड डे मिल्स मेळटा ते मिड डे मिल्साचे इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा रेग्युलर इन्स्पेक्शन बाय द इन्स्पेक्टर्स. And again a request to the Honorable Chief Minister की हे जे मिड डे मिल्स मेळटा भुरग्यांक दितात ते आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांकूच कॉन्ट्रॅक्ट मेळपाचे गरज आसा. And proper infrastructure to all the government primary schools, the higher secondary schools, infrastructure तांची बरी आसपाची गरज आसा कित्याक आमची भुरगीं half of the day they are in the school, so the right infrastructure, the right kind of boards, the right kind of benches, the right kind of environment is very important, and proper CCTV surveillance. खूब पावटी खूब कितें जाता इस्कॉलान, so CCTV surveillance in each and every school is very important. Thank you, Speaker sir. Dr. Chandrakant Chidi. Divya. Honorable Member Mrs. Divya Rani. Speaker sir, I rise to support the demands. I would like to speak on demand number 34. I would like to take this opportunity to congratulate the Honorable Chief Minister, who is also Minister for Education, for according the highest priority to education in the annual budget. And as education is the backbone of our economic development, and it's our fundamental duty to provide equal opportunity of good quality education to all students, irrespective of their socioeconomic backgrounds, their gender or physical abilities. The NEP, the National Education Policy 2020, which emphasizes the use of technology. So it's essential कि आमचे सगळीं जी स्कूलां आसा आतां आमची government high schools, they should be all equipped with the latest technological infrastructure, whether it is stable high-speed infrastructure, internet, computers, color printers, photocopiers, because the computers used by the staff are like 10 years old and need software upgrade. The government school should also include social science labs, computer labs, reading rooms, which many of the schools are lacking, especially in our rural areas. There are conversational platforms which have been introduced, like artificial intelligence AI chat box called Parak. So these which have been introduced by the government, it's an excellent tool actually. You can track the learning progress of the students as well as the progress done by the schools. So this chat box, for this you need a smartphone, which most of the students from the students studying in the government schools, especially in the rural areas, they come from a socially weaker section. So maybe the family may own just one phone or something like that, which may not be a smartphone. So I want to request the Honorable Chief Minister if necessary gadgets could be introduced in the schools so that they can utilize this chat box which has been started by our government. Government schools, most of the government schools, they need a dedicated librarian, because we know the benefit of having a librarian in a library.
because a qualified and well-experienced librarian will always maintain the books well, they'll stock it according to the subject, and so all this is not there in the schools, and the staff who's there, maybe a UDC or something working in the school, he hands out these books manually. So there's a huge difference. So I request the Honorable Chief Minister to please look into it and have a dedicated librarian for all the government schools. So that is going to make a huge difference with the way the libraries are functioned. Like my colleague has spoken about CCTV surveillance, it is of utmost importance that we have CCTV surveillance in all our schools, whether they are primary schools or government high schools, to know that everybody speaks about so many activities that happen around schools. So untoward incidents shouldn't happen. Unnecessary incidents shouldn't happen. So for the safety of our children, amcha burgyank kai जावचे न्हय. To tackle all these situations, I think it is utmost importance that all our government schools should have CCTV surveillance, and I think that is of utmost priority. In Sattari, we lack almost 41 teachers in the primary schools, and 36 teachers as assistant teachers in our government high schools. So I would like to request the Honorable Chief Minister to please look into it. We have put in requests many times for this, because one teacher is doing like multiple jobs, and she teaches in the school maybe just once or twice a week. So that is hampering the education. So I request that this shortfall of teachers is filled in as soon as possible. I think it's high time now, because with the NEP, we have said that our education is inclusive for everybody, whether you come from any socio-economic background or any person with any physical abilities or any strata. So it is very utmost importance that I think amche schoolan ka ta, it should have the right infrastructure, so that children with any physical disability can go very easily to that school and won't have any issue in studying in any of the schools. So garaz asa ki amcho infrastructure should be improved in the schools, because after all, education is all inclusive. So it is utmost important that we improve the infrastructure of the schools to tackle this issue, which has not been tackled till date. And I think it's high time we have to start IIT in Goa, because we have been waiting for a IIT to happen in Goa for many, many years. And it is high time, I think we have to all support and start IIT, irrespective of wherever all these issues that have been happening. We have been seeing issues everywhere. First it was in Sattari, now it is in Sangay. But I think we have to all come together and put a stop to this and see that once and for all IIT starts in the state of Goa. I would like to speak about the teachers, which are our part-time instructors. They are called part-time teachers. There are 54 number of teachers who are teaching in Goa and who are called part-time instructors. They are employed under the Goa Samagra Shiksha Abhiyan, and they teach from the 5th to the 7th standard. And according to their remuneration that they are getting like 25,000 per month, and they are on contract basis. But most of them have completed more than 10 years of continuous service. Tanka 10 years of service, asun pusun, they are just getting this salary. It has been increased since the last few years, but there's a huge disparity between them and the full-time teachers. The pay scale, there's a huge difference between both of them. Like the staff of the Goa Samagra Shiksha, they are entitled like one casual leave after 15 days of sick leave. And as per the recent announcement made by the Honorable Chief Minister, they are entitled to a 6-month maternity leave as well. But these contract teachers who are called part-time instructors,
They can avail only 8 casual leaves and 2 restricted holidays. So though they are called part-time instructors, but they work from morning 7:45 in the morning till afternoon 1:45. So it is almost full day. They are working full day like the other teachers, regular teachers. They are working as a regular teacher. But still, there's a huge difference in the pay scale. And at the same time, these instructors who are employed as part-time instructors, they have like graduate degrees, they're all professionals, double graduate degrees, they're masters from recognized very prestigious colleges. And so I request that since we are talking about, and lots of states in India have started on the principle of equal work for equal pay. And they are putting in that many hours of work in the schools. It's not that they are just coming for 2-3 hours and teaching. No, they are called part-time instructors, but they are doing the same kind of work that a regular teacher is doing. And on top of that, they have they are like graduates, double graduates and masters. So they have high level of degrees, and they are giving that kind of teaching to our students and support to our students. So I think like the government of Jammu and Kashmir, Arunachal Pradesh, Punjab, they have taken a decision to regularize the services of the part-time instructors. So these teachers get the regular salary, perks, holidays, and the policy has been changed by the government, and they get the same perks as a regular teacher. So I request the Honorable Chief Minister to please look into this so that these part-time instructors become special skill instructors or teachers. And at the same time, we have the NSQF instructors, who are similar kind of instructors, are skill development instructors who teach from the 9th standard to the 12th standard. So these same instructors, most of them have satisfactorily completed 5 years of service. This skill development instruction, these instructors, they were employed in 2014. And since then, they have been getting a salary of like 24,000. So I would like to request the Chief Minister to increase their increment, annual increment between 5 to 10%, because these instructors, they again work 6 hours a day. Plus they take practical classes for the students, another additional 2 hours. Plus they take the students on industrial visits so that the students can gain first-hand experience of the nature of work that they are teaching. So, and these teachers, they are from different fields. They are highly qualified doctors, engineers, fashion designers, trained farmers who are teaching, and they are using their skill to teach these students and their experience, industry experience for teaching these students in the schools. So I request the Honorable Chief Minister to please look into their increase in their salary as well, because they are putting in as much time and effort as the regular teacher in teaching our students and giving them the best quality education, best quality skill. So I request the Honorable Chief Minister to please look into all these demands of our teachers, of our schools that need utmost repair. Especially, आमे पोरुई भी उल्लेख केल्लो आमची जी स्कूलां आसा आमच्या 70 भागान, and already the PWD has already prepared their estimates, आणि ही जी स्कूलां आसा आमची GPS जावनी नाल्यार GHS जावनी, ती सगळी they are in a very bad state. They need immediate repairs and renovation because most of the schools are leaking and they need urgent repairs. So मागता की मुख्यमंत्र्यां कडेन की ते बेगीन मातशें तांणी लक्ष घालचें आमच्या ह्या स्कुलाच्या फायली ज्यो पेंडींग आसा. आतां 1 वर्स जालें आमच्या
स्कुलाच्यो फायली पेंडींग आसा. सो मागता की तांणी जे आमच्यो ह्यो आंगणवाडीच्यो फायली स्कुलाच्यो फायली आसुनी की आमचे GPS आनी GHSाच्यो फायली आसुनी ते जाता तितले बेगीन मातशे रिपेर आनी रेनोवेशन ऑफ दी स्कूल्स मातशे हातान घेवनी आनी जे आमचे हे डिमांड्स आसा ते जाता तितले बेगीन घेवन जे आमचे टिचरांक आमचे ज्यो टिचरी आसा आमच्यो आंगणवाडीच्यो आसुनी GPSाच्यो आसुनी GHSाच्यो आसुनी हे सगळे आमचे टिचर्स दे आर द वन्स हू टेक आवर स्टुडंट्स दे क्रिएट द फावंडेशन फॉर अ ब्रायट फ्युचर फॉर आवर स्टुडंट्स आनी तांकां वेन दे आर सेक्युअर एंड दे आर हॅपी आवर स्टुडंट्स वील बी हॅपी एंड आय थिंक आवर सिस्टम वील बी हॅपी. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज जो हांव उबो रावल्लो आसा ते डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक. तशें जर पळयशी जाल्यार एज्युकेशन सेक्टर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट सेक्टर आसा. कित्याक ज्या स्टेटींनी ह्या सेक्टरान डेव्हलपमेंट केला ती स्टेट सदांच फॉरवर्ड आसा. म्हणून एज्युकेशन सिस्टमींतले प्रत्येक बारीक गोश्ट ही खूब आमी सिरियसली घेवची पडटली. हातून सांगपाचें जाल्यार मुख्यमंत्र्याचे आनी आमच्या एज्युकेशन मिनिस्टराचे हांव पयलें म्हणटा ते हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक पोरूं म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांच्यांनी एक बऱ्या पैकी छत्रपती शिवाजी महाराज शाळा सुरू केल्ली आसा आनी ती एक 4-5 वर्सां GSIDCक लागल्या पूण अल्टिमेटली ती सुरू जाला. वन ऑफ द फायनस्ट स्ट्रक्चर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. हांव सांगूं शकता की गोंयभरांत सगळ्यांत बरी शाळा आसा. पण ती शाळा इन्फ्रास्ट्रक्चरच सुरू केली म्हणून भुरगीं शिकची ना. आतां शाळा सुरू करून 6 म्हयने जाल्ले आसात पूण आजून ती मेंटेन करच्या खातीर सेक्युरिटी गार्ड आनी बाकी मेंटेनन्स करपा खातीर जो GHRDCन स्टाफ दिवंक जाय तो दिवंक ना. थोडे टिचर्स कमी पडटात. सो हे बारीक बारीक त्रुटी आसा ते सगळे इम्प्रूव करपाचे. दुसरें म्हणटात ती आमच्या शाळा पुनर्वसन एक शाळा आसली तिचे कंडिशन खूब वायट आसले आनी पोरूं हांव हेच असेंब्लीन आवाज उठयल्लो आनी मागीर ताची NDT टेस्ट केल्ली आनी ती रियलायज केल्ली की ही बिल्डींग एकदम गेल्ली आसा म्हणजे टेक्निकली नॉट फिट स्ट्रक्चरली नॉट फिट म्हणून सरकारान डिसिजन घेतला ती डिमॉलिश करपाची आनी दुसरी बांदपाची. सो मीन टायम भुरग्यांक एका घरांत तांच्यांनी रेंटेड घर घेवन तांकां भुरग्यांक शिफ्ट केला. हांव मुख्यमंत्र्याक इतलेंच सांगता की जाता तितलो बेगीन प्लॅन तो काडपाचें चालू आसा. ती बेगीन ती फायल तयार करून PWDलान ती बिल्डींग बांदून घेवपाची. कित्याक डेफिनेटली ज्या भुरग्यांक एका घरान शिफ्ट केला डेफिनेटली दॅट वोंट बी अ कम्फर्टेबल प्लेस. तो जो एनवायरमेंट आसतलो तो स्कुलाचो नसतलो तो टेम्पररी मेक शिफ्ट. सो जाता तितली बेगीन बिल्डींग बांदून फुडल्या वर्सा हें सेशन येवच्या पयलीं तरी तांकां त्या भुरग्यांक शिफ्ट करपा जाय. आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान आमी आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा. गोंय गव्हर्मेंट हे खूब प्रयत्न करता ही नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा ती इम्प्लिमेंट करपाक. सगळ्यांक ट्रेनिंग दिल्ली आसा स्टाफांक इम्प्लिमेंट करपाक. पण जे थोडे टिचर्स शिकयतात स्पेशली आत्ताच आमच्या म्हजे कलीग डॉक्टर देवयान सांगला थोड्या टिचर्सांचे हे प्रॉब्लेम सांगला. तशेंच हांव हांगा नजरेक हाडूंक शकता जे नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्काच्या अंडर 2014 हे सुरू केल्ले आनी तांकां इनिशियली 18,000 सॅलरी सुरू केल्ली. हे नॅशनल स्कील फ्रेमवर्क जे हे टिचर्स खंयचे आसता जे सगळे हे टेक्निकल सब्जेक्ट शिकयल्ले टिचर्स आसता आनी हे टिचर्स इंजिनियर्स आसता डिफरंट प्रोफेशनान असतात. आनी हे भुरगे हे टिचर्स अरावंड 236 टिचर आसा आनी हे स्कुलाकूय शिकयता आनी हायर सेकंडरीकूय शिकयता. आनी हांकां जी सॅलरी गावता ती म्हाका दिसता सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी गोवा गव्हर्मेंटाच्या फंडांतल्यान गावता. आतां तांकां गावता फक्त 24,000 गावता. इनफॅक्ट न्यू एज्युकेशन पॉलिसीक ह्या स्कील टिचरांची खूब गरज आसा. आमच्या न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचें उद्दिश्ट कितें आसा तर भुरगो जेन्ना शिकून येतले ते फक्त एकाडेमिकलीच नसतले जाल्यार ते स्कील वायज बरे आसतले सो दॅट तांकां एम्प्लॉयबिलिटी जी आसा ती जास्त गावतली. पण जर तांकां एम्प्लॉयबिलिटी जास्त गावल्यार ह्या टिचरांनी शिकोवपाची खूब गरज आसा. पण ह्या टिचरांक आमी तांचो बूस्ट करना मॉरल बूस्ट करना. आतां मॉरल बूस्ट कसो तांच्या बरोबर जे बरोबर टिचर शिकयता तांकां आज सॅलरी 60-70 हजार गावता आनी हांकां अर्दी सुद्दां गावना. ताचो मॉरल डेफिनेटली कमी जातलो. आनी जर ह्या भुरग्यांचो जर स्पीकर सर मॉरल कमी जायत ह्या टिचरांचो कमी जायत मॉरल जाल्यार डेफिनेटली भुरग्यांच्या एज्युकेशनाचेर त्रास जातलो. आमकां जो प्रॉडक्ट भायर येतलो स्कुलान तो बरो येवपाचो ना. आमकां तो येवपाची गरज आसा आनी त्या खातीर ह्या टिचरांचो जो प्रॉब्लेम आसा तो आमच्या सरकारान जाता तितल्या बेगीन हें करपाक जाय. कित्याक हे जे टिचर्स आसा हे नॅशनल
स्कील क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क हे IIT शिकयता, एग्रीकल्चर शिकयता, कन्स्ट्रक्शन, ऑटोमोबाईल, प्लंबिंग, इलेक्ट्रिशियन हे सगळे कोर्स शिकयता. 2 वरां तांकां ते प्रॅक्टिकल शिकयता, इंडस्ट्रीक वचून विजीट करता. आनी दे आर नॉट पार्ट टायम टिचर्स, दे आर फूल टायम टिचर्स. ते सकाळीं वतात ते सांजचे 4 पर्यंत येतात. सो हो जो एक सिरियस विशय आसा, सरकारान हो हाचेर लक्ष घालपा जाय. दुसरो म्हजो एक विशय आसा, चीफ मिनिस्टरान कन्सिडर करचो. आज आमची भुरगीं नीट, IIT, ऑलिम्पियाड हे एग्जामी आन्सर करता. स्पेशली हांव सायन्स स्ट्रिमाचें म्हणटा. आनी सायन्स स्ट्रिमान ह्या भुरग्यांक 2 सब्जेक्ट आसता, एक फर्स्ट लँग्वेज आनी सेकंड लँग्वेज. ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटान सेकंड लँग्वेज हो सब्जेक्ट काडलेलो आसा. म्हजी रिक्वेस्ट आसा सरकाराक की हो जो सेकंड लँग्वेज भुरगो सायन्स स्ट्रिमाच्या जे भुरगीं आसा तांचो काडपाचो. तर कित्याक? सो दॅट दे कॅन गिव मोर टायम टू फिजिक्स, केमिस्ट्री, मॅथ्स आनी बायोलॉजी. आनी कित्याक तांकां जेन्ना कम्पीट करपाक जाय, दे आर कम्पिटींग ऑल इंडिया लेवल आसता. आय एम टॉकिंग ओन्ली ऑफ सायन्स स्ट्रीम, नॉट ऑफ कॉमर्स एंड आर्ट्स. दे कॅन हॅव द सब्जेक्ट. आय नो लँग्वेज इज इम्पॉर्टंट, पण म्हाका तरी दिसता बींग हांव त्याच प्रोफेशनांतलो असल्या कारणान सायन्स स्ट्रिमाक एक लँग्वेज जी आसता ती खूब पुरे जाल्ली आसता. कित्याक हांच्यांनी सो दॅट ही भुरगीं आमचो चड टायम PCMाक दितली आनी तांकां निटाक स्कोर करपाक बरो जातलो. हो इशू आमच्या CMान सिरियसली कन्सिडर करपाची गरज आसा. दुसरो एक विशय आसा, आमचें सरकार आमच्या थोड्या भुरग्यांक जी भुरगीं एकोनॉमिकली बॅकवर्ड आसा, म्हणजे ज्यांच्या आवय बापायची वर्साक 1.5 लाखाच्या वयर इन्कम ना आनी पर इन्स्टिट्यूटल्या 20 भुरग्यांक हे स्टायफंड दिता. आनी 5वी ते 7वी स्टायफंड दिता 250 रुपया, वर्साक 250 रुपया दिता. सो म्हयन्याक 20 रुपया पडटा. आनी हे स्किमीचें नांव आसा राजीव गांधी शिक्षण सहाय्य. आनी 8वी ते 10वी दिता 400 रुपया. आतां 400 रुपया वर्साक म्हणजे म्हयन्याक 30 रुपया. एक तर सरकाराक म्हजो रिक्वेस्ट आसा, ही स्कीम बंद करा. म्हयन्याक 30 रुपया बी दिवंक नाका भुरग्यांक. नाजाल्यार ते स्किमीचें नांवय बदला आनी पयशे वाडवा. असली कितें एज्युकेशनान तरी तुमी फकाणां करूं नाका. ते वाडो भुरग्यांक कितें दिसतलें 250 रुपया गावता, फकाणां गेल्ल्या भशेन जाल्लीं आसतात. तुका सगळ्यान जें आसा न्ही, खुबश्या स्कुलांनी आमचे PTA कमिटीज आसात. पूण हे PTA कमिटी बरें काम करता. पूण केन्ना केन्ना अशें जाता, ते पेरंट्स आसता तांचे भुरगे थंयसर नासतात त्या स्कुलान आनी तो आजुनूय PTAचेर मेंबर आसता. पूण ह्या पेरंट्साक ती सेन्सिटिव्हिटी तितली त्या स्कुलाची नसतली. अनलेस तुजे स्वता जो पर्यंत भुरगे ना तो पर्यंत तुका ते PTAचो तुका सेन्सिटिव्हिटी. थोड्यांक ते PTAचेर आसपाची एक बश्टी ते खोशी कशी दिसता. सरकारान हाचेर स्ट्रिक्ट रावपाक जाय. ज्यांची भुरगीं आसात तेच पेरंट PTA कमिटीचेर आसतले, बाकी कोणी हैरगैरो नसतलो. सगळ्यात पयलीं आमी एक व्हडले गोश्टीचेर चिंतपाचें जाल्यार आमची आज गव्हर्मेंट शाळा जाल्ले आसा. हे जे शाळांतले दिसान दीस आमी खूब प्रयत्न करता. सरकार दिसान दीस भुरगे जे एनरोल जाता ते कमी जाता. आनी गव्हर्मेंट शाळांची केन्ना केन्ना अशी परिस्थिती जाल्या ज्यांच्या आवय बापाय कडेन प्रायवेट फी जमना तीच भुरगीं तांकां थंय घालता. हो पिक्चर बदलपाक जाय. हो पिक्चर केन्ना बदलतलो तर आमची ती स्कुलांची लेवल वाडोवपाक जाय. खुबशे फावटी आमच्या स्कुलांनी जे कोण जाणून बुजून करना, सम आवर थिंग्स आर हॅपनिंग. जो D.Ed टिचर आसता तो 8वे 9वेक शिकयता आनी B.Ed टिचर आसा तो प्रायमरी स्कुलाक शिकयता. नाजाल्यार जो आर्ट्सान जो आसा तो टिचर, जो BA इन आर्ट्स आसा तो सायन्स सब्जेक्ट शिकयता आनी BSc आसलेलो तो आर्ट्स दुसरे सब्जेक्ट शिकयता. सो हे जे सम दिस्टींग आसा हे सगळे करेक्ट करपाची गरज आसा. आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी भुरगींचो एनरोलमेंट वाडपाक जाय. जाल्यार ती आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी बी जर करता जाल्यार ती सक्सेसफूल जातली. आज कितें जाल्यार ह्या भुरगे थोडीच वता. जवळ शाळा आसली तर खंय तरी एका प्रायवेट शाळेक व्हरून आमची भुरगीं आमचे पेरंट्स घालतात. आमकां पेरंट्सान एक कॉन्फिडन्स तयार करचो पडटा की येस गव्हर्मेंट शाळा बरी एज्युकेशन दिता, सिस्टमॅटीक दिता, सगळे फॅसिलिटीज आसात. वता वता एकूच सांगता, हल्लीच म्हज्या मतदारसंघान 2 शाळा धेंपो एज्युकेशन सोसायटीन 3 वर्सांक CSR एक्टिविटीचेर घेतला. हांव तांचे धेंपो बाबाचे, श्रीनिवास बाबा धेंपोचे आभार मानता की त्यांनी 2 शाळा घेतल्या आनी ते 3 वर्सांक ही विल बी गिवींग अस इन्फ्रास्ट्रक्चर. जे खंयचे टिचर्स कमी पडटात दॅट दे वील बी पेईंग. स्कूल शाळा जी आसा ती गव्हर्मेंटाचीच आसा. दे आर जस्ट सपोर्टींग अस. सो हांव अशें रिक्वेस्ट करता आनी इंडस्ट्रियलिस्टांक ह्या माध्यमा मार्फत की तेंच्यांनी अशे गांवांनी वचून शाळा घेवपाचे ज्याच्यामुळे ते स्कुलाची लेवल वाडटली, ते भुरगीं आमच्या शाळेंत चड येतली आनी आमची डेफिनेटली एज्युकेशन पॉलिसी, एज्युकेशन जी आमची सिस्टम आसा ती आनीक इम्प्रूव जातली. थँक्यू स्पीकर सर.
Honorable Member Mr. Digamar Kamath. Speaker sir, I rise to support the demands moved before this House by the Education Minister and take part in the discussion. Speaker sir, we all believe that there are two sectors in this country which directly try to touch the heart of a common man. One is education, second is health. We had recently discussed demands on health, and today we are discussing a very important demand of education. It is also said that when we dream of becoming a superpower or Vishwaguru, as our Prime Minister says, it is possible to achieve this only through education. Because everybody believes that education only can take you much more at the higher level. And Speaker sir, education एक अत्यंत बरी गजाल जाल्या आणि for which Chief Minister should be congratulated for having started serious implementation of new education policy. नवी कितेंय policy introduce जाता तेन्ना lots of nitty-gritties have to be sorted out. पण गोंयच्या सरकारान न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सिन्सियरली इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न केलो रायट एट द फावंडेशन स्टेज विदाउट मच प्रॉब्लेम. म्हाका एक संदी मेळ्ळी की ऑल इंडिया प्रिंसिपल्स फोरम had a seminar in Salgaonkar College of this Institute of Hospitality in Arlem, Raya, where I attended their concluding session, and the principals spoke about the importance of this policy and how to make it more practical, how to implement it. There are lots of churning in this seminar and lots of suggestions came out. But one thing was very clear, that this is the need of the day. There may be some requirement of training for teachers, some requirement of infrastructure, which slowly government is going to undertake. But today they have implemented it at foundation level without much of the hassles. Speaker sir, थंयच्यान हांव first time admission to all the first year colleges, first yearaचे जे admissions आसतालीं ती सगळी ह्या खेपे गव्हर्मेंटान सेंट्रलायज केली. इट वॉज अ गुड थिंग. देर वॉज अ डिमांड इन दीस हाऊस दॅट, आनी आजूय डिमांड आसा खूब जाणांचो की एडमिशन शूड बी सेंट्रलायज, बिकॉज टुडे वी आर मुवींग इन एन एरा वेर ओनली मेरिट शाल बी द क्रायटेरिया फॉर एज्युकेशन. there is no scope for any favor or any discretion. Only merit and merit shall be the criteria for education. This is the policy adopted now across the country. जो भुरगो शिकता ताका पयलीं एडमिशन मेळपाक जाय. He cannot, person who doesn't have percentage, good percentage, cannot supersede somebody with better percentage. That becomes an injustice. आनी म्हणून ह्या खेपेक सेंट्रलायज केल्ल्यान खुबश्या भुरग्यांक बऱ्याक पडलें, इन्स्टिट्यूटांकय बऱ्याक पडलें, आनी त्याच बरोबर गव्हर्मेंट टूक ए केअर टू सी that even if the percentage is less, he is not able to get admission in some schools, but he gets an admission in one of the schools. जालां कशें आतां सगळे कडेन एडमिशन भुरगे बऱ्या कॉलेजींनी सोदता. हांव अमक्याच कॉलेजीन वतलों आनी थंयच म्हाका एडमिशन जाय. एंड पेरंट्स आर ऑल्सो समटायम्स इन्सिस्ट that he should be given admission in that school, knowing very well that त्या स्कुलाक किंवा त्या कॉलेजीक ताका एडमिशन मेळप, हायर सेकंडरीक एडमिशन मेळपाक डिफिकल्ट, पर्संटेज सकयल आसता. पूण तांकां समजना तें. म्हजो फ्रेंड थंय वता म्हणजे हांवूय थंय वतलों, अशें तरेचें वचून चल्लां. वेर दीस हॅज टू कम टू ए स्टँड स्टील टुडे, एंड दॅट इज वाय डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन हॅज डन ए गुड जॉब टुडे. रिजल्ट चड लागिलो स्पिकर सर, रिजल्ट भरपूर लागिलो, सगळे भुरग्यांच्यो पर्संटेजी बरी आयल्यो. इन स्पायट ऑफ ऑल दॅट दे हॅव सीन टू इट दॅट एवरी स्टुडंट गेट्स एडमिशन in the college which they decided. Those who could not get it on merit, even other students, they try to accommodate him wherever there are seats in other colleges. Speaker sir, एक डिमांड जो स्कुलांतल्यान हायर सेकंडरींतल्यान येता तो म्हणजे एक सगळ्यांक बालरथाची गरज आसा. बालरथ दिल्या ते खूब पन्ने जाल्या. म्हणजे कलिगांनी हांगा सांगलें की बालरथ दिल्या ते खूब पन्ने जाल्या, थोडे कामाक आयल्या. तेन्ना तांकां अत्यंत
गरजेची गजाल चीफ मिनिस्टर आय हॅड स्पोकन टू द चीफ मिनिस्टर वेर ही ऑल्सो सेट दॅट आफ्टर द बजेट सेशन ही वील रिव्यू द एंटायर दीस आनी तांकां कोणाक जाय जाल्यार कितें बालरथ हेल्प करता स्कुलांक म्हणजे खंय म्हाका याद जाता की फेस्टिवल ऑफ आयडियाज आमी हांगा कला अकादमी भितर करताले फेस्टिवल ऑफ आयडियाज डी कोसंबे सगळे भुरगे पयसले सुद्दां बालरथान वी वीज टू सी दॅट दे कम बाय बालरथ टू अटेंड द फंक्शन म्हणजे बालरथ आसले जाल्यार स्कुलांक बऱ्या पडटा भुरग्यांक खंय व्हरपाक भुरग्यांक खंय धाडपाक प्रोग्राम करपाक कसले फेस्टिवल जाले जाल्यार व्हरपाक सो आतां ताजेर मातशें चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालून कोणाची गरज आसा तांकां नवे बालरथ दिवपाचे खंय रिप्लेस करपाक जाय थंय रिप्लेस करपाचे अशी म्हजी रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर एक गजाल सदांच लक्षांत येता की आमी सदांच उलयताले गोंयांत पॉलिटीक इंडस्ट्री येतात आनी कितें येतात मागीर एक सजेशन आयलें वाय नॉट डेवलप गोवा एज एन एज्युकेशनल हब डेवलप गोवा एज एन एज्युकेशनल हब एवरीबडी सेड येस वी शूड डेवलप गोवा एज एज्युकेशनल वी शूड गिव मोर थर्स्ट ऑन एज्युकेशनल हांव चीफ मिनिस्टर आसतना स्पिकर सर NIT सँक्शन जाल्ली जस्ट इमॅजीन 2007 NIT हो सँक्शन आमी ती स्टार्ट केली फोंडा हांगा फर्मागुडेचेर स्टार्ट केली ताजी बिल्डींग जावपाक आनी तें कमिशन जावपाक कितले वर्सां लागली ती पळय 2007 to 2023 बिकॉज एवरीवेर देर वॉज ऑपोजिशन हांगाच्यान थंय थंयच्यान हांगा परते थंय आय एम रियली अनेबल टू अंडरस्टँड आतां तीच गजाल IITची जाल्या IIT इज अ प्रिमियर इन्स्टिट्यूट म्हणजे आमी म्हणटात की खंय समज तूं शिकलो आनी तुका फॉरेनाक एडमिशन जाय जाल्यार तुवें IITक एक सुद्दां एक कोर्स सुद्दां केलो दे टेक दॅट कोर्स ऑन रेकॉर्ड तुजे 12वेचे मार्क डिग्रीचे मार्क सुद्दां ते पळयना बट दे वील टेक दॅट कोर्स वीच यू हॅव डन फॉर 2 months or 3 months इन IIT ऑन रेकॉर्ड इन अदर कॉलेजीस इन युनायटेड स्टेट्स एंड अदर प्लेसीस आनी अशें इन्स्टिट्यूट जर आमच्या राज्यांत जालें हांव एक दीस सांग्यार गेल्लो फंक्शनाक म्हजो कलीग बाब सुभाष फळदेसाई आशिल्लो त्या फंक्शनाक आनी त्या फंक्शनाक हांव उलयलो लोकांक म्हटलें तुमी कित्याक ऑपोज करता वॉट इज द रिजन द मोमेंट IIT कम्स इन सांगें कम्स ऑन इंटरनॅशनल मॅप हें लोकांक अजून समजना सेम थिंग वॉज हॅपनिंग एट दॅट टायम वीथ NIT आनी आतां तीच गजाल IIT कडेन जाता म्हाका दिसता इट इज हाय टायम कितलीं वर्सां जालीं IIT फोंडें चलता वी आर स्टील नॉट एबल गोवा हॅज ए हाय रेट ऑफ लिटरसी गोवा हॅज ए हाय पर कॅपिटा इन्कम गोवा हॅज कॉन्ट्रिब्युटेड अ लॉट फॉर द कंट्री people like Raghunath Mashelkar, Anil Kakodkar, they all hail from Goa who headed various international institutions in the world and that state is not able to give place for IIT म्हणजे तांकां कितें दिसतालें तें पळय म्हाका कोणी बॉम्बे खंय गेलो आनी एज्युकेशनलिस्ट कोणी मेळ्ळे ते म्हणटा गोंयांत कितें जालां काय म्हणटा वॉट इज रॉंग विथ गोवा वाय आर दे अपोजींग IIT अजून म्हाका समजना आनी म्हणून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान खंय तरी डिसिजन घेवन जाता तितल्या बेगीन हांव नकळो म्हाका हांव सुभाष फळदेसायाक तेन्नाय सांगिल्लें आनी सांग्याच्या लोकांक सांगिल्लें तुमी कित्या खातीर अपोज करता तुमी इमिजिएटली इंटरनॅशनल मॅपाचेर येतले डेव्हलपमेंट ऑफ सांगे वील बी मच फास्टर कोणें IIT आसा ती एरिया पळयल्या यू गो टू पवई एंड सी दॅट एरिया यू गो टू खरगपूर एंड सी दॅट एरिया you go to Madras and see the area, see the campus of IIT at various places. एक दोन जाग्यार वचून जर लोकांनी पळयलें then they will realize what is the importance of IIT and how it will benefit Goans. गोंयच्या भुरग्यांक कितले बेनिफीट जातले हें कळटलें गोंयचे भुरगे हाजे पयलीं खंय खंय भायर वचून शिकल्यात बॉम्बे खरगपूर खंय म्हणून ना एवरीवेर and that is why speaker sir I request the chief minister to see that this land issue is resolved. I think our Sangam MLA is still interested in finding out a solution in Sangam. Then take a decision and locate this IIT. Speaker sir, मदी आमी हावसान प्रायवेट युनिवर्सिटीचें bill pass केलें. I would like to know whether private universities have come. Because if you have come, how many universities have come? Let the chief minister at least inform us that how many universities are in the pipeline, how many universities have come, whether they have started functioning. Speaker sir, एक गजाल वोकेशनल कोर्सिसाचेर हांव उलयता आसतना हांवें गेल्ले खेपेकी चीफ मिनिस्टराक सांगिल्लें की देर इज ए डिमांड फॉर CRM and ONM ह्या दोन कोर्सीस पळय आसा ताका भरपूर डिमांड आसता वोकेशनल हातूंत रोखडे सीट फूल जाता सो जस्ट आय हॅड सजेस्टेड टू चीफ मिनिस्टर टू सी how best you can increase
those seats in those two branches. सगळे कडेन त्याच branches I don't know, they might be getting employment immediately outside afterwards. So त्या दोन branches पळय आसा थंय मॅक्झिमम मातशे सीट्स वाडोवपाचो स्पीकर सर एफर्ट करचो. दुसरी गजाल उलयता आसतना मडगांव सिटी भितर मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी खुबशीं स्कूल्स आसा. गव्हर्मेंट स्कूल आसा, प्रायवेट स्कूल्स आसा, बाल भवन आसा, प्रायमरी स्कुल्साचे बिल्डिंगी आसा, हायर सेकंडरीची बिल्डींग आसा. म्हणजे ह्या काही बिल्डिंगांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाची गरज आसा. मदीं एक आख्याचे हायस्कुलाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर GSIDCच्या थ्रू अपग्रेड केल्लें. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां की तांणी मुद्दम ह्या स्कुलाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करचें आनी एक जे पळय कितें ह्या जाय तें प्रोवायड करचें तांकां. थँक्यू स्पीकर. Honorable Member, Mrs. Jennifer Montserrat. Speaker, sir, I rise to support the demands moved by Honorable CM for today. First and foremost, I would like to congratulate the Honorable Chief Minister on implementing the National Education Policy and for increasing the budgetary provisions towards education. It's a comprehensive budget and will cover various schemes, but more importantly, upgradation and maintenance of schools, which will create a conducive environment for learning. And also with implementation of the National Education Policy, which focuses on prioritizing essential skills, critical thinking, and also making our education rise to the global level. I would like to also congratulate all the teachers for their dedication and exemplary work done during the pandemic, for adapting to the online system of teaching and keeping the students motivated and captivated, which can be seen by the excellent results of the 10th standard students. I would also like to congratulate the Director of Education for imparting this training. I would like to make a few suggestions. The first would be clean and hygienic toilets in all schools. Imparting self-defense classes during the physical education period. Government had also introduced a scheme where mandatory sanitary napkin vending machines were installed in all government schools. Now, I have found out that the machines are there, but there is no one to refill it. So, I'm not aware if the contract has been cancelled or so if it has, then I would like the Honorable CM to please restart that again. Speaker, sir, schools which are vacant. Now, there are quite a few schools which are vacant. So, I've heard from the department that if a school is being renovated, the students are moved to another school and they don't move back to the original school. So, those schools which are vacant could be given to an organization to conduct activities for children of the village. They can impart classes like arts, crafts, computer classes and extra tuitions also for the weaker students, or convert it into a library to encourage reading. There is a scheme that is the Babusaheb Bandodkar scheme for higher education for orphan children. Now an amount of only 5 lakhs has been made for this year. The government may like to increase the amount if necessary and favorably towards these children. Also, there is a demand for increasing the number of seats in schools and also divisions in school and seats in professional colleges. Government may like to consider this favorably as there were quite a few people who had approached me asking CM to increase the number of divisions. So if that is possible, government would like to see that favorably. And I feel the government should take a very firm stand on bringing the prestigious IIT Institute to Goa so that we could bring in world-class education. And I completely agree with Honorable MLA Digambar Kamath sir on making Goa an education hub. So Goa has the potential to do so. So I don't see why we should not take advantage of this situation. I would also like to make a suggestion on bringing in focus on placement cells in colleges, implementing extra credit subjects like income tax filing, banking,
and various schemes which are implemented by the government, basically exploring students to a practical world once they are out, since the national education policy also focuses on the same. Collaboration with industries and institutions to implement faculty internship trainings programs. This will help teachers to get a deeper understanding of the subject. Speaker sir, education is one subject which is constantly evolving, and there are always new methods of teaching and learning, and the process of acquiring knowledge should never be discouraged. I would like to congratulate the government for emphasizing on quality education, since education alone can build our nation. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Mr. Krishna Salkar. Sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं स्पीकर सर हांव सरकाराचे आनी ऑनरेबल सीएमाचे तोखणाय करूंक सोदता की आज खुबश्यो स्किम्स जावन नाल्यार खुबशे कॅम्पसीस आज आमच्या गोंया भितर आयले, खुबशे प्रॉब्लेम्स एड्युकेशन डिपार्टमेंटान आशिल्ले ते सॉल्व जाले. म्हणजे थोडेच तुमकां सांगप म्हणल्यार आज गुरुदक्षिणा स्कीम आमच्या टिचर्सां खातीर इम्प्लिमेंट जाली. आज तांकां डायरेक्ट पयशे तांच्या अकावंटान येता. आज वेरियस कॅम्पसीस म्हणजे NIT आयली, नाल्यार लिगल आमची युनिवर्सिटी आयली, आमच्या सांकवाळे, तशेंच फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी आयली. दीस युनिवर्सिटीज वेर निडेड इन गोवा. आज गोवा कडेन इतले टॅलंट आसा आनी ह्यो सगळ्यो जाय आशिल्ल्यो त्यो आज आमच्या गोंयान आज येवन म्हाका दिसता सरकारान आपले खुबश्यो ज्यो विजन आसा ते हातूंत भितर दाखोवन दिला. आज प्रायमरी टिचर्स जी शॉर्टेज आशिल्ली ताच्या खातीर प्रायमरी टिचर्सांक घेतल्या. तशेंच आज गव्हर्मेंट स्कुलांनी खूब कडेन आज इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयत गेल्या. आनी आज सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आज जेन्ना नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी इज बींग इम्प्लिमेंटेड इन एट ऑल लेवल्स, म्हाका दिसता थोड्यो गोश्टी म्हाका सांगन दिसता की आज हे ऑल इन्क्लुजीव एड्युकेशन पॉलिसी आसची आनी जे स्कुलांनी आज दिव्यांगा खातीर स्पेशल प्रोविजन करपाची गरज आसा. आज दिव्यांग आमी लास्ट टायम पळयलें की देर वॉज अ नायस फेस्टिवल फॉर देम, पूण तांच्या खातीर स्कुलाच्या लेवलाचेर तांकां बरें जावचें म्हणून एक लिफ्ट फेसिलिटी नाल्यार रॅम्प फेसिलिटी, तांकां टॉयलेट फेसिलिटी नाजाल्यार बसपाची, हे सगळें चिंतूनच ही पॉलिसी इम्प्लिमेंट करता आसतना ऑल इन्क्लुजीव पॉलिसी आसची अशी म्हाका सांगन दिसता. स्पीकर सर, डिमांड्साचेर उलयता आसतना ह्याच एसेंब्लीन हांवें फाटीं सरकारा कडेन मागिल्लें की वास्कोन 2 स्कुलां आसा आनी आमी पळयलें की ही दोनूय स्कुलां, एक वास्को मेन स्कूल गव्हर्मेंट मेन स्कूल आनी एक मेन स्कूल इन बायणा, दीस बोथ स्कूल्स आर इन अ व्हेरी सॅड स्टेट. म्हणजे ताचें कपचें पडटा, भुरग्यांक थंय फाटीं आमकां वेकेट करची पडली. अशी परिस्थिती आयली की सगळ्याच कडेन ते ओल्ड स्ट्रक्चर जाल्ल्या कारणान नाजाल्यार डॅम्पनस आयिल्ल्या कारणान कपचे पडपाक लागले आनी भुरग्यांचेर त्रास जावचो न्ही म्हणून वी हॅड टू शिफ्ट ऑल चिल्ड्रन टू अ डिफरंट स्कूल. ऑनरेबल सीएमान पयर एश्युरन्स दिलां की आमी जाता तितले बेगीन दोनूय स्कुलाचे स्ट्रक्चरल ऑडिट करून जंय गरज पडली जाल्यार ते दोनूय नवी स्कुलां बांदपाची ताणें आमकां एश्युरन्स दिलां. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की PWD मिनिस्टरा कडेन हांव आज उलयतालो आनी ताकाय सांगलें की जाता तितले बेगीन ते आमच्यो स्कुलां दोनूय बांदपाची घेवची. पूण प्रॉब्लेम खंय जाता सर की PWD आपलो एस्टिमेट करता आनी जेन्ना फायनल टेंडरींग स्टेजी कडेन आसता तेन्ना ते फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन वता आनी फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन वतकूच ते थंय घुस्पून उरता. आनी बाय द टायम फायनान्स डिपार्टमेंट रिलीज करता त्या परस 6 म्हयने नाल्यार 1 वर्स वता. कॉस्ट ऑफ कन्स्ट्रक्शनूय वाडटा आनी मागीर ते परवडना आनी मागीर ते तशेंच उरता. मागीर ताका परतें एस्टिमेट कर, परतोय हें कर. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल CM की एस्टिमेट जालो आनी टेंडराच्या स्टेजीचेर पावलो की फायनान्स डिपार्टमेंटान ते उरचें न्ही, फायनान्स डिपार्टमेंटान रोखड्या ते क्लियर जावचें. सगळ्यांनी समग्र शिक्षा अभियान हाज्या अंडर टिचरींचें उलयल्या आनी हांवूय सहमत आसा की ह्या टिचरींक चड दिवपाची गरज आसा. बिकॉज पयलीं 18,000 आशिल्ले आतां 24 केले. पूण म्हाका दिसता दीज आर ऑल प्रोफेशनल टिचर्स. थोडे जे टॅक्निकल नाल्यार स्किल्ड शिकयतात दे आर ऑल टॅक्निकल. कोण इंजिनियर आसा, कोण दोतोर आसा, हांकां डेफिनेटली चड मेळप. आनी मॅडम दिव्या उलयता आसतना तिणेंय सांगलें की इवन आफ्टर स्कूल आवर्स तांकां प्रॅक्टिकल ट्रेनींग घेवप नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी ते करता. सो त्या खातीर म्हाका दिसता की तांकां पगार चड वाडोवप हे गरजेचें आसा. आनी खुबश्या स्टेट्सांनी लायक आसाम ह्या सेम प्रोग्रामा अंडर NSQF प्रोग्रामा अंडर तांचे पगार वाडयल्ले आसा. सो म्हाका दिसता हांचेय सरकारान हे करचें आनी जाता तितले बेगीन तांचे पगार वाडोवचो.
स्पीकर सर, मिड डे मील स्कीम ही आमच्या गोंया भितर एक सगळ्यात इम्पॉर्टंट स्कीम आशिल्ली आनी मुख्य म्हणल्यार आमची बायलां म्हणजे गोंयकार सगळे जी बायलां आसा ती ह्यो मिड डे स्कीम चलयताली थ्रू दॅट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जाला महिला मंडळ जाला. आतां खंय तरी तांकां खंय तरी भंय पडला की तांची स्कीम डिस्कंटिन्यू जायत नाल्यार ते आनी कोणाक दीत म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की हे सेल्फ हेल्प ग्रूप खूब मेहनत करून आपल्या ग्रुप्सांक सांबाळून हे सगळें मिड डे मील नाल्यार तांची हें ऑर्गनायज करता. आनी इनफॅक्ट लास्ट टायम पसून जेन्ना तांचेर एक हें आयिल्लें तांकां सांगिल्लें की तुमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करा म्हणून. कित्याक आज भुरग्यांक सपोज क्वॉलिटी खाण दितलो जाल्यार क्लिनलिनस दवरा. ते क्लिनलिनस दवरपा खातीर कितें कितें करपाक जाय, तुमचें किचन नवें करा, ताजेर इन्वॅस्ट करा. सो हें सगळें ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी हाज्या पयलीं केल्लें आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तांणी लोन घेवन जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता तांचे कडेन कोट्यांनी रुपया नासता, तांचे कडेन कमींतल्या कमी पयशे आसता. तांणी ते पयशे आपल्या ओन सोर्सीसांसून उबारून मार्जीन मनी भरून लोन घेवन तांची किचनां बरी केलीं, व्हडली व्हडली मिशनरी घेतली. आनी आज अशी पाळी आयल्या की हालींच तांणी हें सगळें घेतलां आनी कोण तरी अशी न्यूज हें करता की तांकां खंयच्यान तरी भायली एक एजन्सी येतली. आय थिंक सो आमकां ह्या गोंयकार बायलांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. ही आमची बायलां खूब मेहनत करून क्वॉलिटी फूड दिता. अशें न्ही की आमी क्वॉलिटी फूड दिना. आनी इम्प्रुवमेंट कितें करपाक जाय सपोज तांकां तांचे कडेन मिटींग घेवन आमची कितें रिक्वायरमेंट आसा, भुरग्यां खातीर कितलें क्लिनलिनस, कितलें क्लीन फूड जाय, कितें जाय, वी कॅन ऑलवेज डिस्कस विथ देम आनी तांकां तें आमी दिवंक शकता. पूण म्हाका दिसता सरकारा कडेन एक विनवणी ऑनरेबल CMान सांगलां की ही स्कीम अशी तशी आमी तांकां काडून उडोवचें ना म्हणून. बट स्टील हांव सरकारा कडेन विनंती करता, सेज ही बायलां आपल्या पांयार आज आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून उलयतात, आमचें गोंय स्वयंपूर्ण जावचें म्हणून, तेन्ना ह्यो बायलोय बी आपूण स्वयंपूर्ण जावच्यो आनी आपल्या पांयार उबो रावच्यो हाज्या खातीर प्रयत्न करता. आनी त्या प्रयत्नांक CMान सपोर्ट करचो तांचो. तांणी आज पळय ते लोन्स बिन्स काडल्या. सपोज कितेंय हाजेर डिसिजन घेवपा आसा, म्हाका दिसता इट कॅन बी डिफर्ड टू नेक्स्ट 2-3 years अनटील दे तांचे ज्यो लोन्स तांणी काडल्या ते एटलिस्ट रिकवर जाता म्हणून तितले तरी तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवची. आनी हांव म्हणटा इफ पॉसिबल दे शूड बी कंटिन्यूड आनी आमच्या बायलांक आपल्या पांयाचेर उबे रावपाची तांकां संदी दिवची. खुबश्या लोकांनी उलयलां की सर्वेलन्स इन स्कूल. आज आमी पळयता स्पीकर सर, भुरगीं म्हणटा ती सगळ्या आवय बापायक सगळ्यान इम्पॉर्टंट, ताज्या वयर आनी कांय ना. आज जेन्ना एक भुरगें आपल्या स्कुलाक वता तेन्ना थोड्यो गोश्टी घडटात आनी त्यो गोश्टी घडच्यो न्ही ताजेर एक चॅक उरचो म्हणून सर्वेलन्स कॅमेराज सगळ्या स्कुलांनी आसचे हाजे खातीर कंपल्शन आसपाक जाय. आनी ताज्या खातीर सरकारान कितें तरी आपल्या सायडींतल्यान तांकां एक सपोर्ट बेस दिवचो अशें हांव मागतां. स्पीकर सर, उलोवपाक खूब आसा पूण आनी एक म्हत्वाचो विशय म्हाका उलोवपाक जाय म्हणटा तो IITचो. आज ऑनरेबल सिनियर आमचो मेंबरान उलयलो, दिगंबर बाबान उलयलो की IIT येवप गोंयान खूब गरजेचें म्हणून. फाटीं ताजो बोवाळ जालो एन्ड इट हॅड टू बी डिसकंटिन्यूड. आज बऱ्यो बऱ्यो युनिवर्सिटीज आज आमच्या गोंयान येतात. नॅशनल आमची फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी आयली, लिगल युनिवर्सिटी आयली. सो IIT इज वन स्टेप मोर फर्दर. आज IIT येवप गरजेचें कित्याक आसा, कितें एक IIT खंयच्याय तालुकान येवप नाल्यार खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवप म्हणजे त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पयलीं फुलता, ताजी तालुकाय हें जाता आनी दीस वील हॅव अ गूड इम्पॅक्ट ऑन सावथ गोवा ऑल्सो. आज आमी जेन्ना दाबोलीम एअरपोर्ट बंद पडपाचें उलयता तेन्ना असल्यो युनिवर्सिटीज आयल्यो सपोज इट इज बेनिफिशियल टू एवरीबडी. आज दाबोलीम पसून एअरपोर्ट कॅन सस्टेन ऑन ऑल दीस युनिवर्सिटीज. आज 3 युनिवर्सिटीज आज गोंयान आयल्या आनी IIT इज सच अ थिंग. आज आमचे सगळे मोठे मोठे आमचे मनोहरभाई पर्रीकर पसून इज एन IITian, रघुनाथ माशेलकर आनी मेनी पीपल इन बीग युनिवर्सिटीज नाल्यार भायरचे CEO, दीज आर ऑल IIT. टू आवर बॅड लक ह्या वर्सा पसून 23 लोक आमचे गोंयचे IIT खातीर भायर एडमिशन घेता. आज सपोज तीच IIT आज गोंयान आयिल्ली, म्हाका दिसता तो नंबर इन्क्रीज जावन 100चेर वचपा जातालो. आमचे गोंयचे भुरगे खूब हुशार आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपा खातीर आनी ते एक्सपोजर मेळपा खातीर भायर वतकूच खुबशे पेरंट्स धाडना नाल्यार स्टुडंटाकूय वचन दिसना. पूण म्हाका दिसता एक IIT कॉम्प्लेक्स सपोज गोंयान आयलो, ह्या फूल गोंयच्या भुरग्यांक हें एक ऑपॉर्च्युनिटी की तांकां शिकून बरें. तांणी ऑनरेबल मेंबरान सांगलें की IIT इज
प्रिफर्ड इन भायर म्हणून भायर खंय तूं जॉबाक वता नाल्यार खंय वता इट इज प्रिफर्ड म्हणून दे कावंट दॅट IIT म्हणून तूं सो IIT म्हाका दिसता गोंयान सपोज कितें प्रॉब्लेम्स आसा इफ देर आर एनी प्रॉब्लेम्स विथ द विलेजर्स तांचे कडेन उलोवन म्हाका दिसता IIT जी सांग्यार येवपाची आशिल्ली ती परत एकदां एक वी हॅव टू रिवायव इट एक प्रयत्न करपा जाय कित्याक नो एवरीबडी डजंट गेट अ चान्स आज तो चान्स आमी घेना सपोज फाल्यां दुसरी स्टेट खंयची आपल्याक दी म्हणटली एंड दॅट थिंग वील गो देर सर खुबशे बाकीचे म्हाका उलयन दिसता पुणून आज सगळ्यात म्हत्वाचें की आज ऑनरेबल CM हांव तुमकां थोड्या गोश्टी सांगल्यो आज शिक्षणा खातीर बजेटूय आमचें खूब वाडलां शिक्षण आमच्या सगळ्या गोंयकारां खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी बजेटरी प्रोविजनूय ताच्या खातीर चड केलां आज सगळ्या कडेन गव्हर्मेंट स्कुलांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडटा तांचे वेरियस स्किम्स वता म्हाका एक सांगान दिसता की आतां अटल टिंकरिंग लॅब्स आसतले नाजाल्यार आमचे डिजिटल बोर्ड्स आसतले हे सगळ्यांक दिता आसतना गव्हर्मेंट स्कुलाचेर मातसो फोकस चड दवरचो बिकॉज हांगा लोवर स्ट्रॅटा जो म्हणजे सामकी मिडल क्लास नाल्यार लोवर मिडल क्लास भुरगीं आसता ती थंय वता आनी तांकांय क्वॉलिटी एड्युकेशन मेळचें ह्या खातीर आमचे जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें विजन आसा एड्युकेशन आनी क्वॉलिटी एड्युकेशन फॉर ऑल हातूंत भितर भेदभाव तो श्रीमंताचो भुरगो म्हूण ताका चड बरें नाल्यार तो गरिबाचो म्हूण ते न करता ह्या स्कुलांनी बसून प्रेफरन्स दिवचें अशें हांव मागतां आनी हांव मागतां की जी स्कुलाचें आमी मेन स्कुलाचें हांव जें उलयलां म्हणजे वास्कोची दोनूय स्कुलां ती बेगींतले बेगीन हातान घेवन कित्याक आतांच सपोज स्टार्ट केलें देन बाय द नेक्स्ट एकाडेमीक इयर दे कॅन शिफ्ट देर सो हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हांचें एस्टिमेशन करून ती वर्क टेंडर करचें आनी बेगींतले बेगीन ही स्कुलां बांदपाक आमकां हेल्प करचो थँक्यू Honorable Member Mr. Sankalp Amankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आयज खंयच्याय स्टेटीचे जर डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार ताका खुबशे पिलर्स फाटल्यान आसता आमी म्हणटा आयज गोंय आमचें जे प्रमाणे डेव्हलप जाल्लेलें आसा तेज्या फाटल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा बेटर रोड्स बट तेज्या वांगडा मेन जो एक खंयच्योय स्टेट डेव्हलप जातली जाल्यार एड्युकेशन प्लेस अ इम्पॉर्टंट रोल आयज खंयच्योय स्टेट फुडें वयतली जाल्यार एड्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर इज मस्ट आनी आयज गोंयान ज्या प्रमाणे आयज एड्युकेशनाच्या बाबतींत जो इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपाक लागलेलो आसा जे न्यू आमी युनिवर्सिटी पळयता फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी जावं बाकीचे जावं खुबशे आतां NIT जावं इतली एड्युकेशन्स जी कॉलेजीस गोंयान येवपाक लागलेली आसा आनी हेज्या लागून आमकां सगळ्यांक खबर आसा हेजो जर श्रेय जर कोणाक वयता जाल्यार तो आमचे गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक त्याच प्रमाणे गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा बरोबर तेंची आख्खी जी टीम आसा एड्युकेशन डिपार्टमेंटाची जी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन तेंची टीम जे प्रमाणे ते काम करपाक लागलेले आसा आयज गोंयान ते आमी पळयता आनी आयज आमकां वी फील व्हेरी प्रावड कित्याक आयज गोंयान जी लिटरसी रेट आसा जी गोंयान आमची लिटरसी रेट आसा ती ऑलमोस्ट 88.70% लिटरसी रेट आसा दॅट इज ऑलमोस्ट 90%. आयज गोंय बाकीच्या स्टेटी भाशेन ना आयज गोंय आमचे फुडें वचत आसा लिटरसी रेट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट आनी गोंयान आयज एड्युकेशन म्हणटा ते सगळ्यांच्या घराघरांनी पावलेले आसा आनी हेजो जर श्रेय वयता जाल्यार आमच्या मुखेलमंत्र्याक आनी आमचे आख्खे गोंयच्या गव्हर्मेंटाक. स्पिकर सर आयज डिमांड नंबर 34 उलयतना स्कूल एड्युकेशनाचेर आयज एक इम्पॉर्टंट इशू आसा जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा मुर्मा गोवान कित्याक मुर्मा गोवा आमचे एक मेन स्कूल आसा आनी ते स्कूल जावन आसा DPR प्रायमरी स्कूल. आयज हे DPR प्रायमरी स्कूल वीच वॉज रन बाय मुर्मा गोवा प्रो ट्रस्ट एड्युकेशन सोसायटी हे चलयताले. आयज खंय तरी फायनान्शियल प्रॉब्लम जाल्ल्या कारणान जी मुर्मा गोवा पोर्ट ऑथॉरिटी आसा जी पयली MPT आसलेली आतां MPA जाला हांकां खंय तरी फायनान्शियली क्रंचीस आसल्या कारणान आयज खंय तरी आमचे DPR स्कूल जी आसा वीच इज रन बाय मुर्मा गोवा पोर्ट ट्रस्ट एड्युकेशन सोसायटी आर फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लम. आयज अशी न्यूज आसा कितें खंय तरी हे जे स्कूल आसा आमचे DPR प्रायमरी स्कूल हे खंयच्या तरी कंपनीक प्रायवेटायज करपाक सोदता अशें जावचें न्हू. तेजे लागून हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक आयज जे MPA जे रिजन दिवपाक लागलेले आसा कित्याक तेंचे फायनान्शियल पुअर कंडिशन असल्या कारणान ते हेल्प करूंक शकना म्हणून. आयज ते स्कुलाची अशी परिस्थिती जाल्या दे आर हॅविंग डिफिकल्टीज
to pay the salary of the teachers and staff. आयज जे ते फी कलेक्ट करता स्टुडंट्सा कडून तेजेर ते टिचरीची सॅलरी आनी स्टाफाची सॅलरी पे करपाक लागलेले आसा. आयज ते स्कूल जे आसा ते फॉलो ऑल द रुल्स एज पर द डायरेक्टिव्स ऑफ डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन. द स्कूल हॅज अपील टू द डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन. आयज ते स्कुलान स्वता मागलेले आसा डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन टू ग्रांट फायनान्शियल असिस्टंट टू द स्कूल अंडर ग्रांट इन एड कोड. 2021 हेच मॅनेजमेंटान आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक बरयलेले. तेज्या उपरांत 2023 आतां परत बरयलेले आसा आनी म्हाकाय तेंच्यांनी बरयलेले आसा त्या प्रमाणे हांवेंनूय आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशें डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाकूय बरयलेले आसा. कित्याक हे स्कूल जे आसा कित्याक एक मेन स्कूल आसल्या कारणान कित्याक आयज ते स्कूल खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटचे अंडर येवचे. सो द स्कूल हॅज ऑलरेडी अपील टू द डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन टू ग्रांट फायनान्शियल असिस्टंट. The school is willing to change the existing English medium to any regional teaching medium applicable in the state. आणि हेज्या लागून पेरेंट्सूय रेडी आसा. आमच्या पेरेंट्सा कडेन उलोवप जालें, तेंच्यांनी सगळ्यांनी पेरेंट्सा कडेन उलोवप केलें आनी इवन पेरेंट्स आर रेडी एक्सेप्ट करपाक. कित्याक जे पर्यंत ह्या स्कुलाक ग्रँड इन एड मेळना आनी गव्हर्मेंटान गव्हर्मेंट आपल्या अंडर घेवन ती ग्रँड इन एड करना न्हू, नाल्यार खंय तरी आमचें तें स्कूल म्हाका दिसता ते प्रायवेटाच्या हातीन वयतलो आनी हो चड आमकां धोको आसतलो. कित्याक थंयसरले आमचे बारीक लोक जे आसा ते प्रमाणे मागीर थंयसर फी भरपाक शकपाना. सो डेफिनेटली आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू दीस मॅटर एंड ग्रांट द स्कूल द मच निडेड ग्रँड इन एड कोड. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे आतां हांव DPR प्रायमरी स्कुलाचेर उलयतना तसोच आनी एक आमचो इश्यू आसा वीच इज सिरियस मॅटर आनी ते जावन आसा आमचे संजय सेंटर for special training school at Bogda in Murmagaon constituency. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा संजय सेंटर फॉर स्पेशल ट्रेनिंग स्कूल हे जे आसा ते स्पेशल चिल्ड्रनाक लागून, स्पेशल स्टुडंट्साक लागून, जे दिव्यांग स्टुडंट्स आसा तेंच्या लागून हे आमचे गव्हर्मेंटान हे सेंटर स्टार्ट केल्लेले आसा. आयज ते सेंटराची अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा की आयज तेजी मेंटेनन्स ना. गेल्याच म्हयन्याक जुनाच्या 30 तारखेक हांव त्या स्कुलान विजीट केलो आमच्या स्कुलान आनी त्या स्कुलान जेन्ना हांवें विजीट केलो इट वॉज व्हेरी सॅड फॉर मी. कित्याक त्या स्कुलान जेन्ना भितर एंट्री केलेले आख्खे रूफ वॉज लिकींग. द वॉटर वॉज सींग फ्लोईंग ऑन द रॅम्प्स एंड द फ्लोर वीच इज रेग्युलर यूज बाय दी स्पेशल चिल्ड्रन. जी ही भुरगीं स्पेशल चिल्ड्रन भुरगीं ते पाता वरसून वयता, ते फ्लोरांसून वयता, ते रॅम्पा वरसून चलता, तेजेर सगळे आख्खे पावसाचे उदीक भरून आख्खे तेंच्या क्लासरुमान लिकेजीस आसा, उदक गळपाक लागलेलें आसा. देर आर मेनी अदर रिक्वायरमेंट नीड्स टू बी टेकन केअर एज सच एज मेन जी गेट आसा ह्या स्कुलाची हॅज बीन कॉलॅप्स एट द एंट्रन्स. रिपेर ऑफ द लिफ्ट, ते भुरग्यांक वयर वयतलो लिफ्ट ना, तांकां चलोन स्टेप्स काडून वयर वयचें पडटा हे स्पेशल चिल्ड्रन्सांक. सो ते लिफ्ट रिगेल करपाचें जनरेटर ना थंयसर, जो जनरेटर आसा तोवूय रिपेर करपाची गरज आसा. वॉटर कनेक्शन फॉर स्कूल, स्कुलान ते भुरग्यांक लागून उदक ना. फायर अलार्म्स मेंटेनन्स, CCTV कॅमेराज आसा ते नॉन फंक्शनल आसा थंयसर. रिपेर ऑफ मागीर तेंचे टॉयलेट्स जावं, मागीर वॉश बेसीन जावं, मागीर तेंचे टॅग फिक्सेशन ऑफ रेलिंग्स, विंडो ग्रिल्स, रिपेर टू द क्लासरूम फ्लोर डोर्स, मेन गेट, कॅम्पस लायट, हे खुबशे तेंचो इश्यू आसा थंयसर हे संजय स्कुलान. कित्याक थंयसर आमची स्पेशल चिल्ड्रन्स थंयसर शिकपाक वयता. हांव मागता की हेजेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालपाची गरज आसा हे संजय स्कुलाच्या बाबतींत. त्याच प्रमाणे थंयसर खुबशी जी आमची नॉन टिचींग स्टाफ आसा सो तांकां खंय तरी रेग्युलरायज करचें. कित्याक हांवें पळयलां ती नॉन टिचींग स्टाफ आसा थंयसर कितलीशीं वर्सां जालीं ती काम करता आनी त्या भुरग्यांक सगळ्यांक ते लोक सांबाळटा, हे टिचरी सांबाळटा. आयज खंय तरी आमी तांकां इतली वर्सांचे 10-15 वर्सां जे काम केल्लेलें आसा तांकां खंय तरी तांकां रेग्युलरायज करपाची ही आमच्या गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आयज सगळे म्हाजे कलिग्स हांगा उलयलेले आसा गोवा समग्र शिक्षाच्या बाबतींत. तरी आसून हांव एक मेन्शन करपाक सोदतां की गोवा समग्र शिक्षा देर आर अरावंड 236 इंस्ट्रक्टर टू टीच नॅशनल स्किल क्वालिफाईड फ्रेमवर्क सब्जेक्ट इन गव्हर्मेंट एंड एडेड स्कूल एट हायर सेकंडरी स्कूल. These instructors are well trained professionals in their respective sector. These instructors have been working daily, also taking the practical for the students. They also take the students on industrial visit, giving them first-hand experience of the work. They are also a part of the day-to-day activities of the school, sometimes helping them in administration, which makes them
वर्क नॉट लेस दॅन द एवरेज रेग्युलर टीचर इन द इन्स्टिट्यूट. जेन्ना आमचे हे जे इन्स्ट्रक्टर आसा ते सगळेच भाशेचे काम करता स्कुलान, दे आर अ पार्ट ऑफ रेग्युलर टिचरी भशेन ते जेन्ना काम करता थंयसर, जाल्यार म्हाका दिसता सर आमकां हेंचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक आयज प्रेझेंटली द इन्स्ट्रक्टर आर ड्रॉईंग अ मंथली सॅलरी ऑफ 24,000. आउट ऑफ 109 ऑफ देम हॅव कंप्लिटेड 5 years. जे टोटल जो स्ट्रेंथ आसा 236 119 जे इन्स्ट्रक्टर आसा दे हॅव कंप्लिटेड 5 years. सो जेन्ना तेंची 5 years कंप्लीट जाल्लेली आसा जाल्यार म्हाका दिसता गोवोरमेंटान हेंचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. They have been playing a vital role in the education framework. They have appreciated that they are paid less as they almost work at the par with the para teachers who draws a salary of 39,000. जेन्ना तांकां 39,000 सॅलरी मेळटा आनी हांकां 24 मेळटा, म्हाका दिसता खंय तरी हेंचेर अन्याय जावचो न्हू. इन दीस it is the request of this instructor to enhance their salary and suggest that their contract are auto-renewed every year with a nominal increment of 10% each year. हे जे बाकीचे जे 5 वर्सां तांकां कंप्लीट जावना तांकां एवरी इयर तांचो ऑटो रिन्यू जावचो आनी तांकां एक 10% इन्क्रिमेंट मेळचें म्हणून अशें तेंचे डिमांड आसा. It is suggested that those who are having experience of more than 5 years should be considered for the enhanced pay scale which other can come in the bill only after completing 5. बाकीच्यांक जे आसा कंप्लीट जावना तांकां 10% इन्क्रिमेंट दिवचो, बट बाकीचे जे 5 years आसा तांकां ते पारा टिचर्स स्किलाच्या अंडर हाडचे अशें तेंचे रिक्वेस्ट आसा. रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू कायंडली लूक इनटू द डिमांड ऑफ द इन्स्ट्रक्टर ऑफ गोवा समग्र शिक्षा. स्पीकर सर, speaking on the midday meal scheme, I request the Honorable Minister to ensure that the self-help group continues to apply midday meals to the schools and department, not to engage any NGO to replace. एक खंय तरी फियर जावन पडलेले आसा. हे जे आमचे इतली वर्सांसून हे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा जे मिड डे मील सप्लाय करताले हेंच्या भितर, तेंच्या भितर खंय तरी फियर जावपाक लागलेलो आसा. कितें खंय तरी डिसिजन अशें डिपार्टमेंटान घेतलेलें आसा कितें तांकां भायर मारून एनजीओ रिप्लेस करतले म्हूण तांकां. सो अशें जावचें न्हू. कितें हे इतलीं वर्सां जालीं हे जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुप कोण आमचेच लोक, आमचीच बायलां, आनी तेन्ना तेंच्यांनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुप तयार केलेले स्पेशली बिकॉज ऑफ दीस मिड डे मील स्किमाक लागून ते सगळीं बायलां एकत्र येवन हेंच्यांनी हे केलेले. रिक्वेस्ट टू एन्श्योर दॅट टायमली पेमेंट्स, आयज तांकां पेमेंट टायमली मेळना. आयज खंय तरी गोवोरमेंटान टायमली पेमेंट दिवपाची गरज आसा. एंड रिक्वेस्ट टू एक्सटेंड देयर कॉन्ट्रॅक्ट टायम फ्रेम फॉर एटलीस्ट 3 years फ्रॉम द एक्झिस्टींग 1 year. तांकां कशें आसा कॉन्ट्रॅक्ट जो सायन करता तो 1 वर्साचो करता, तो 1 वर्साचो नासून तेंचो एक 3 वर्साचो तरी एग्रीमेंट तेंच्यांनी सायन करून घेवचो. हेज्या लागून कित्याक तेंच्यांनी ऑलरेडी इतले इक्विपमेंट परचेज केल्लेले आसा. कित्याक तांकां आयज खंय तरी ते त्रासान आसा कित्याक तेंच्यांनी ते इक्विपमेंट परचेज करपाक लागून लोन काडला, रीण घेतला. सो जर तांकां जर भायर मारले जाल्यार म्हाका दिसता तेंचेर खुबसो परिणाम जावंक शकता. सो आनी जो तेंचो डिमांड आसा 3 वर्सां करपाचो, म्हाका दिसता तिवूय गरजेची गजाल आसा. स्पीकर सर, there are some government school in Murmo Goa constituency which are not used to the full capacity. म्हटल्यार जी आमची गव्हर्मेंट स्कुलां आसा तेंचे खुबशे क्लासरूम जे आसा ते वेकंट आसा, ते फूल कॅपेसिटीचेर चलना. एंड हेन सम क्लासरूम्स आर टोटल एम्प्टी आनी अनयुज्ड. हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटाक आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज द मिनिस्टर फॉर एड्युकेशन, जी एम्प्टी आनी अनयुज्ड क्लासरूम आसा ते खंय तरी युजान घेवचे. आनी स्पेशली टू द अंगणवाडीज इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी are operating from small rooms under pathetic condition, unhygienic conditionाचेर जी आमची अंगणवाडी आसा, जेन्ना ह्या स्कुलांनी रूम आसा जे अनयुज्ड रूम आसा, एम्प्टी रूम आसा, म्हाका दिसता हे अंगणवाडीक थंयसर शिफ्ट करपाक कांय हरकत ना. म्हाका दिसता हो मातसो खंय तरी कन्सिडर करचें की धाकटी भुरगीं आनी जे अनहायजेनीक रूम कंडिशनान ते जे शिकपाक येता अंगणवाडीन, म्हाका दिसता ती ही अंगणवाडीन जर थंय शिफ्ट केली दिसता हे जे अनयुज्ड क्लासरूम्स आसा गव्हर्मेंट स्कुलाचे, जाल्यार म्हाका हेज्या भितरलो म्हाका चडांत चड बेनिफीट म्हाका दिसता येता आनी तेंचो सदांच आमकां तेंचो पेरंट्साचो आनी ते भुरग्यांचो आमकां सदांच आशिर्वाद मेळटलो. आय रिक्वेस्ट मागीर तेच प्रमाणे सगळ्यांनी हांगा मेन्शन केलेले आसा CCTV कॅमेराज. इट इज द नीड ऑफ दी आर. हे आमची जितली मुर्मा गोवा स्कुलां आसा गव्हर्मेंट स्कुलां तांकां खंय तरी म्हाका दिसता CCTV कॅमेरा हे ईच एंड एवरी स्कुलान जाय. कित्याक आमचे मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा ते डेन्सली पॉप्युलेटेड. इट इज डेन्सली पॉप्युलेशन असल्या कारणान थंयसर डेली इतलो मुवमेंट आसता, कळना कोण मनीस कसलो मनीस आसा, कितें इन्सिडंट जालो तेज्या लागून मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ही आमची CCTV कॅमेरा जी आसा ती इन्स्टॉल जावची म्हणून सगळे आमचे गव्हर्मेंट स्कुलांनी, ते मागीर प्रायमरी लेवलाचेर आसूं या सेकंडरी लेवलाचेर आसूं. स्पीकर सर,
स्पीकिंग ऑन द विद्यालक्ष्मी स्कीम, ही जी विद्यालक्ष्मी स्कीम जी गव्हर्मेंटान एकदम बऱ्याची बरी स्कीम हाडलेली आसा. आयज गर्ल स्टुडंट्साक हू हॅज पास 10th स्टँडर्ड आनी जे 11th वयता तांकां आयज गव्हर्मेंटा कडसून 25,000 फिक्स डेपॉझीट मेळटा. इतली बरी स्कीम आसा हे भुरग्यांक लागून, स्पेशली गर्ल चायल्डाक लागून, जे 25,000 फिक्स डेपॉझीट मेळटा 10th पास 11th एडमिशन घेतल्या उपरांत आनी ते 12th जाल्या उपरांत मागीर तांकां ते पयशे मेळटा. बट ही स्कीम जी आसा ती सद्या फक्त आमचे ST कम्युनिटीक लागून आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की ही जी स्कीम आसा इतली बरी, खंय तरी एक चेडवाक मोटिवेट करपाक लागून, तेच्या शिक्षणाक लागून, जे त्यांचे पेरंट्साक हेल्प जावंक शकता, ही स्कीम बाकीच्या OBC कम्युनिटी आणि SC कम्युनिटीक सुद्दां लागू जावची. सो हो एक डिमांड आसा की ही जी आमची विद्यालक्ष्मी स्कीम आसा दॅट शूड बी इम्प्लिमेंटेड टू OBC आणि SC कम्युनिटी ऑल्सो. सो हांव CM कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगीनच्या बेगीन ती आमची बाकीच्या कम्युनिटीकूय दिवची म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 36 टेक्निकल एड्युकेशन. आमच्या मुर्मगांव तालुक्यात एकूच टेक्निकल एड्युकेशन आसा आनी ती आमची बोगद्यार इन माय कॉन्स्टिट्युन्सी मुर्मगांव गोवा. आयज आमकां सगळ्यांक गरज आसा कित्याक थंयसर जे कोर्सीस आसा ते कोर्सीस लिमिटेड कोर्सीस आसा आनी थंयसर मॅक्सिमम जे एडमिशन जाता ते सगळे चेड्यांचे जाता. आयज थंय चेडवांक लागून खुबशे कोर्सीस कमी असल्या कारणान चेडवांक थंयसर एडमिशनाक खूब कमी आसा. ऑलमोस्ट 95% बॉयसांचे एडमिशन आसा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटाक थंयसर न्यू कोर्सीस थंयसर स्टार्ट करपाची गरज आसा. हे ITI आमचे बोगद्यार म्हाका दिसता जर ITI ही कोर्सीस स्टार्ट जाले खुबशीं चेडवां थंयसर म्हाका दिसता एडमिशनाक लागून वयतली. स्पेशली गार्मेंट एंड सेल एसिस्टंट हो एक जो कोर्स आसा तो आमच्या बोगद्यार ITIचेर ना. गार्मेंट एंड सेल एसिस्टंट हो जालो दिसता म्हाका खुबशीं चेडवां भितर एडमिशन घेवपाक वयतली. तशेंच स्टेनोग्राफी एंड सेक्रेटरियल एसिस्टंट्स होवूय कोर्स थंयसर ना, होवूय कोर्स थंयसर इम्प्लिमेंट करचो. त्याच प्रमाणे कॉस्मेटोलॉजी दॅट इज ब्युटिफिकेशन कोर्स आनी बाकीचे आसा पळय रिलेटेड टू ब्युटी. सो तसले कोर्स जर थंयसर स्टार्ट केले, त्याच प्रमाणे ट्रॅव्हल एंड टुरिझम हे जर कोर्सीस थंयसर आमच्या ITIन स्टार्ट केले म्हाका दिसता मॅक्सिमम आमची जी गर्ल चायल्ड आसा पळय ती म्हाका दिसता हांगा एडमिशनाक लागून फुडें येतले. तेज्या लागून हांव मागता कित्याक आमची ITI जी बोगद्यार आसा हे जे कोर्स थंयसर ना हे कोर्स थंयसर इमिजिएटली थंयसर इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा which will benefit the women aspiration to apply. I request Honorable Chief Minister to kindly look into this matter urgently. Speaker sir, speaking on demand number, I will take it together 37, 38, 39 and 40. That is on Polytechnic College, Engineering College. आयज सगळ्यांक आमकां प्रॉब्लम जावपाक लागलेलो आसा. स्पीकर सर, हे जे कॉलेजीन जे भुरगे एडमिशन घेता तांकां मेन प्रॉब्लम म्हणटा तो ट्रान्सपोर्टाचो. आयज ट्रान्सपोर्टाक लागून हे भुरग्यांची म्हाका दिसता खरत खूब हालत जावपाक लागलेली आसा. जो भुरगो थंय शिकपाक वयता, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी कितलेशे भुरग्यांनी थंयसर एडमिशन घेतलेलें आसा पॉलिटेक्नीक कॉलेजीन. आमचे आल्तिनाचेर घेतलेलें आसा, मागीर थंयसर आर्किटेक्ट कॉलेज आसा, मागीर फायन आर्ट्स कॉलेज आसा, आमची इंजिनियरींग कॉलेजीस आसा. हांगा ट्रान्सपोर्टाचो म्हणटा तो व्हडलो प्रॉब्लम. भुरगे कशे कसो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन भुरगे जे सड्या वयले बायणा वयले वास्को येता एक बस करून, वास्कोसून दुसरी बस धरून पणजे वयता, पणजेसून परत तांकां कॉलेजी कडेन वचोंक जाय आल्तिनाचेर, थंयसर वयपाक तांकां त्रास जाता. येताना परत प्रॉब्लम जाता कित्याक टायमाचेर 1-2 बस तांकां घरा कडेन पावता म्हणल्यार रातची 8-9 जाता. आयज हो ट्रान्सपोर्ट जो इश्यू आसा तो एक इम्पॉर्टंट कित्याक भुरग्यांक जो मॅक्सिमम टायम आसा तो शिकपाक मेळोंक जाय. आनी जे ट्रान्सपोर्टाच्या बाबतीन आयज सगळीं पेरंट्स आसा ती खंय तरी म्हाका दिसता स्ट्रेसान आसा. सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन कितें हे ट्रान्सपोर्टाक लागून हेंचे भुरग्यांचे सगळ्यांचे अरेंजमेंट जावचे. आनी त्याच प्रमाणे लास्ट पॉयंट उलयतना हांव डिमांड नंबर 35 ऑलरेडी आय हॅव स्पोकन ऑन हायर एड्युकेशन कित्याक म्हाजो LEQ आसलेलो आनी म्हाका रिप्लाय दिल्लो आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे. बट द स्कूल्स आर नॉट सफिशियंट टू मीट द डिमांड्स ऑफ द नंबर ऑफ स्टुडंट सिकींग एडमिशन इन हायर सेकंडरी. हेन्स दे आर फोर्स्ड टू मूव out more than 10 to 15 kilometers. So I request the Honorable Chief Minister to kindly look into this demand in the interest of the student. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Mr. Ullas Tuenkar. Speaker sir, आयच्या डिमांड सांग हांव सपोर्ट करपाक उबो रावला. डिमांड नंबर 34 स्कूल एड्युकेशन. स्पीकर सर, आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंट आमी पळयता आमच्या गोंयभर आमचे स्कुलांनी बरो 90%, 97% असो रिजल्ट लागता हें दाखोवन दिता.
की आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंट ह्या प्रत्येक आमच्या स्कुलान बरें एड्युकेशन मेळचें, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक बरें एड्युकेशन मेळोन भुरगीं बरी मार्कांनी पास जावची हें दाखोवन दिता की हे 97% अशे गोंयचे भुरगे आयज पास जावपाक लागला. हें दाखोवन दिता की आमच्या गोंयान हें एड्युकेशन बरें ह्या भुरग्यांक मेळपाक लागला. स्पिकर सर, आयज आमच्या प्रायमरी स्कुलान खुबश्यो सर्व शिक्षा अभियाना मार्फत टिचरी घेतलेल्यो, ज्यो टिचरी आयज 10-12 वर्सां जालीं ह्या आजून पासून कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर शिकयता, हांकां खंय तरी फिक्स करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे स्पिकर सर, आमच्या स्कुलांनी जे बालरथ आसा त्यांचो आमच्या सरकारान त्यांचो कितें पगार वाड आसलेली ती तांकां दिवन त्यांचो प्रॉब्लेम सॉल्व केला, त्या खातीर आमच्या CMाचें हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे स्पिकर सर, ज्यो मायनींग एरिया आसलेल्यो त्या एरियांनी त्या मायनींग ओनरांनी तांकां त्या स्कुलां खातीर बसीस दिल्ल्यो, त्यो आयज बसी थंय चलना आनी तांकां थंय बालरथूय आजून ना. अशा ज्या स्कुलांक आयज थंय बालरथ दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता आयज इन फ्युचर आतां नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी येवपाची आहा. ह्या अंतर्गत आमी दिव्यांग अशी स्कुलां आसता, स्पेशल स्टुडंट्स, तांच्या खातीर जे कितें फॅसिलिटी जावपाक जाय, जावं तांच्या खातीर रॅम्प म्हणपाक जाय, जावं टॉयलेट अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर तांच्या खातीर बी तयार करपाची ह्या पॉलिसी भितर गरज आसा. आयज आमी पळयता की आमच्या गोंयान IIT सारखे प्रोजेक्ट आमी खंय तरी सुरू करपाचो प्रयत्न करता, पूण ते खंय तरी ऑब्जेक्शन येयल्या कारणान हे प्रोजेक्ट जायना. त्या खातीर आमच्या सरकारान खंय तरी एक ठोस असो निर्णय घेवन गोंयान IIT येवपाची खूब गरज आसा. त्या कारणान आमी खंय तरी आमच्या फ्युचर जनरेशन आहा तांकां ह्यो ज्यो ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो एड्युकेशन बाबतींत ज्यो फॅसिलिटी आहा त्यो मेळपाची खूब गरज आसा. आमी पळयता की खुबश्यो अशी प्रायमरी स्कुलां आसा, त्या प्रायमरी स्कुलाची परिस्थिती सुद्दां बिकट आसता. आमी पळयता की आमच्या काही प्रायमरी स्कुलान पेंटींग जावं तेंचे बेंचीस हे खुबशे अशे पोरणे आसता. आमी जेन्ना पळयता तेन्ना त्या स्कुलांचे खंय तरी अपग्रेडेशन जावपाक जाय, हें जावपाची खूब गरज आहा. आयज आमचो सरकार जे 1st to 3rd पर्यंत जे स्टुडंट आसता तांकां फ्री रेनकोट आनी फ्री टॅक्स्ट बुक्स मेळटा, हे फ्री युनिफॉर्म आनी मेळटा, ते तांकां टायम टू टायम दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमच्या नावेली मतदारसंघान दवर्ली हांगा एक एड्युकेशन हब करपा खातीर सरकारान जवळ जवळ 1,15,000 स्क्वेअर मिटर सुमार जागो एक्वायर केल्लो. आयज पासून थंय एड्युकेशन हब जावना आनी आयज थंय अशें जालां की त्या जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट जावपाचें सुरू जालां. आमच्या सरकाराचो ते एक प्लॅनिंग आसलेली की जी मडगांव एरियेची सारकी स्कुलां जी आसा ती एकीच कडेन आसल्या कारणान ट्राफीक जॅम जाता, लोकांक त्रास जाता, ती स्कुलां सगळी एड्युकेशन हबान हाडची ह्या खातीर जी प्लॅनिंग केल्ली ती आयज पासून थंय जायना. त्या मागता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हे एड्युकेशनल हबान जाता तितले बेगीन थंय इन्स्टिट्यूशन सुरू जावपाची गरज आहा. स्पिकर सर, मिड डे मील सारख्या हे आमच्या भुरग्यांक जे 1st to 8 जे स्टुडंट्सांक जे मिड डे मील मेळटा ते जवळ जवळ आमच्या गोंयची 107 सेल्फ हेल्प ग्रूप महिला मंडळ हे तांकां सप्लाय करता आनी ही खंय तरी महिला आपल्या पांयाचेर उबे रावपाचो आयज प्रयत्न करता. अशा महिलांक आज खंय तरी आमी ह्या मिड डे मिलान तांकां सांबाळून घेवपाची गरज आहा. खंय तरी एक तांकां भिरांत पडल्या की खंय तरी आमकां काडीत काय म्हणून, त्या खातीर सरकारान तांकां कसलोच त्रास न दिता तेंचे मिड डे मील चालपाची गरज आसा. आनी ह्या निमतान आयज आमी पळयता की जवळ जवळ 1,63,000 पेक्षा चड ह्या स्टुडंट्सांक हेचो फायदो मेळटा आनी सरकार जवळ जवळ 560 lakhs रुपीज खर्च केल्ले कडेन आसा. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 35 हायर एड्युकेशन. आयज आमी पळयता गव्हर्मेंट कॉलेजी ह्यो गोंयान आसा. आमच्या सालसेडीन जे बोड्डा मल्टीपर्पज हायर सेकंडरी स्कूल आहा, हे आमचे पळोवपाक गेल्यार आमी जे 6-7-8 मतदारसंघ आहा, जावं कुर्तरी मतदारसंघ, जावं नावेली सारखे, जावं नुव्या सारखे, जावं आमच्या बाणावली सारखे, हांगा ही एकूच आमची गव्हर्मेंट कॉलेज आसा. आनी आयज डे बाय डे आमचे पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी खुबशीं कॉलेजींनी कितें जाता
की त्यांची जे 85%, 90% असे मार्क येतात तांकां पयलो प्रिफरन्स दिता आनी जे कमी भुरगे जे पास आउट जाता ह्या भुरग्यांच्या पेरंट्सांक मागीर एडमिशन घेवपा खातीर खूब प्रयत्न करचे पडटा. आमदारा कडेन ते फावटी मारता की आमकां हेच कॉलेजीन एडमिशन मेळपा जाय, पूण तशें जायना. ह्या खातीर सावथ गोवा आमच्या सालसेडीन आनी एक गव्हर्मेंट कॉलेज जावपाची, हायर सेकंडरी जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 50 गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासी. आमी पळयता आमच्या गोंयांत कितलीशी एक म्हाका दिसता 1965 अशी खंय केन्ना तरी ती फार्मासी कॉलेज सुरू जाल्ली. एक फार्मासी कॉलेज, त्याच प्रमाणे एक प्रायवेट. The House is adjourned for tea break. The honourable member may continue later. 2 minutes. My Guru. 2 minutes. Tea break is till 4:30. 2 minutes. 2 minutes. बरोबर. चलो.